नमस्कार. हेडॉनच्या या आयच्या भागात तुमकां सगळ्याक येवकार. विषय आसा तो खाणींचो आणि सध्या खाणी जरी चालू जावपाची परिस्थिती आयली तरी ट्रक चलनात अशी परिस्थिती आहा. कित्याक आनी हातूंतल्यान भायर कशें सरप हाजेर भासाभास करपा खातीर म्हजे बरोबर जे गेस्ट आसात ते म्हणजे ऑल गोवा ट्रक ओनर्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष निळकंठ भाऊ गावस. स्वागत तुमचें. निळकंठ, म्हाका एक गजाल सांगात. पयलीं 3 वर्सां गेलीं, आतां 4थी वर्स. आता आनी आंदोलन कित्याक आनी आतां आनी ताणून धरप आडावन दवरप कित्याक? वॉट इज द इंटेंशन? आता इंटेंशन म्हणजे सुरवात कशी जाली हांव थोडक्यान सांगपाचें करता की हे मायनिंगाची आमची परिस्थिती येयली कित्याक लागून. तर मदल्या जेन्ना मायनिंग बूम जालो तेन्ना ह्या मायनिंग कंपनींनी आनी गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल नासल्या कारणान जो अंधाधुंद कारभार केलो, पब्लीकेक पळोवप ना, कोण रस्त्यार आसा जाल्यार पळोवप ना, रात दीस ट्रान्सपोर्ट चालू दवरलो, टायम रिस्ट्रिक्शन नासलें, ओवरलोडींग वचप, त्या शिवाय लोकांक सांजच्या टायमार भोंवपाक मेळप ना, पब्लीक रोड यूज करी, हेका लागून हें सगळें जालें आनी तेजो परिणाम मायनिंग क्लोजर हेतूर जालो. म्हणून 2010 सालान जेन्ना आमच्या अखिल गोवा ट्रक मालक संघटनेची स्थापना जाली तेन्ना हांवें प्रामुख्यान पयलो प्रश्न कितें मांडलो की आमकां ओवरलोड नाका. आमी 10 टन लोड व्हरता, आमकां 10 टनांक फावो ते पयशे दिया. आनी त्या टायमार आमकां इन फ्रंट ऑफ डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट अरुण देसाय आसले ते फावट, आनी तेंच्यांनी एक मार्ग काडलो, सुवर्ण मध्य सोदून काडलो. आनी त्या टायमार डिझलाची रेट आसली 39 रुपया 60 पैसे आनी आमकां जो रेट ठरलेलो आसलो 11 रुपया 27 पैसे रेट. आतां कितें जालें, तेजे उपरांत ई ऑक्शन सुप्रीम कोर्टान परमिशन दिलें की ई ऑक्शन स्टार्ट करा म्हणून. ई ऑक्शन मायनिंग चालू आसलें. नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा एसोसिएशन बसले, डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट, डायरेक्टर ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजी, CMचे इंटरव्हेन्शन आसलें आनी हेंच्यांनी एक रेट ठरयलो की त्या टायमार 52 रुपया पर लिटर डिझल आसलें आनी तेंच्यांनी रेट ठरयलो 12 रुपया 33 पैसे पर टन पर किलोमिटर. आतां हो रेट जो चालू आसलो तसो ट्रान्सपोर्टूय चालू आसलो. मध्यंतरी ही वेदांता कंपनी जी आसा हेंच्यांनी एक दुसरें मुवमेंट चालू केलें की आमी फ्रेश मायनिंग चालू करता आनी 6 रुपयांनी तुमकां चलोवचो पडटलो. हांगाच्यान ही चळवळ चालू जावपाक लागली. ही चळवळ चालू आसतना दुसरे शेजाक वेदांतान कितें केलें की जे ई ऑक्शनाचो रेट जो थरलेलो आसा, कारण कितें आसा जशें जशें डिझल प्रायस देंवत रावता तशें तशें रेट पर टन पर किलोमिटरूय देंवत रावता. पूण ते फक्त बेज प्रायस डिझलाची धरता आनी तितकेच पयशे देंवयता. वेरेज तेज्या बरोबर एडिशनल वेरिएबल कॉस्ट आसता ते खंयच कन्सिडर जायना केन्नाच. आनी ताका लागून जो डिफरन्स आसा म्हणजे तेंच्यांनी 28% डिझल कन्जम्पशन, 72% अर्निंग हे जे केल्ले ही पर्संटेज जी आसा ती वाडत रावता दिसान दीस. ही एक गजाल जाली. दुसरी गजाल तेंच्यांनी कितें केलें, ही ऑक्शनाचो दर सारको लोकांक दिवप ना. सेजा गोवा जेन्ना ही कंपनी जवळ जवळ कितलीशीं वर्सां चलता आनी सेजा गोवा एक प्रामाणीक कंपनी, बरी कंपनी म्हणून सबंद गोंयाभर न्हू ऑल ओवर इंडिया फामाद आसले. पूण आतां ही ऑक्शनाचे जेन्ना हे मायनी चालू जाल्यो जवळ जवळ 3 म्हयने लोकांक स्टेटमेंट मेळना. तेणी केल्ल्या कामाचे स्टेटमेंट मेळना. म्हाजे कडेन दुसरे स्टेटमेंट आसा की आतां हो ई ऑक्शन म्हाल काम करून ताका म्हयन्याक 16 ते 17 हजार रुपया पेमेंट येता. म्हणजे हितून परवडटा कशें आनी परवडटलें कशें? म्हाका एक गजाल सांगात. सेजाचो आर्ग्युमेंट आसा तुमी जे आंदोलन करतात जाल्यार 86 ट्रकवाले जे तांकां जाय आशिल्ले ते तुमच्या आंदोलनाक नात, ते तांचे बरोबर आसा. आनी तुमचो हेतू कितें वेगळोच आसा. जे एक्चुअली तांची ट्रकवाले आसात तांकां तांणी थारायिल्ल्या रेटाचेर कांयच ऑब्जेक्शन ना. तुमी मदीं पडटात, तुमी मदीं घुसतात. तुमचो आर्ग्युमेंट कितें? सेजा गोवा असे खूब आर्ग्युमेंट्स केले पेपराचेर की आमी आमचे कडेन 600 लोकांनी सायनी मारलेल्यो आसा, आमी रेडी आसा. एक्चुअली भितरलो फॅक्ट कितें तर 487 लोकांनी सायनी मारलेल्यो आसा आनी ते म्हाजे कडेन प्रूफ आसा. तेंच्यांनी जे म्हाजेर केस जी घातलेली आसा ते केसीक तेंच्यांनी ऑलरेडी त्यो सायनी लायिल्ल्यो आसा. आनी फक्त 487 ह्या लोकांच्यो सायनी कश्यो घेतल्या तर GPS सिस्टम आतां गाडयांक आसा ते काट्यार वयतकूच गाडी लॉक करप. ताका सांगप जी गाडी लॉक जाल्यार तुवें सायन मारूंक ना म्हणून. तूं सायन मारता जाल्यार गाडी सुट्टली.
सेकंड थिंग तांकां नंबर, प्रत्येक जण नंबर खंय तरी काम मेळटा काय म्हणून आशा येता, नंबर दिता म्हणून तेंच्यांनी सायनी मारल्या. थर्ड थिंग तांकां ते खंय तरी कामाक आसा, तेंचे भाव जावं अदर फॅमिली मेंबर्स कामाक आसा, तांकां प्रेशरायज करप, तुमकां चित्रदुर्गा धाडटले आनीक खंय धाडटले म्हणून प्रेशरायज करप तांकां. आनी अशे पद्दतीन ह्यो सायनी घेतल्या. हांव इतलेंच वेदांताक सांगूंक शकता की जर तुजे कडेन 600 ट्रक ओनर आसूं जे 8 रुपयांक चलोवपाक तयार आसा, जावं 487 आसूं, आज ते तुजे कडेन येना कित्याक? वेरेज तूं आज आतां 1 म्हयनो जालो, 25-30 जाले आमच्या ते म्हणटा तुम्ही ट्रान्सपोर्टेशन करपा दिनात, तुम्ही रस्त्याचेर दहशत तयार केल्या, ताका लागून ते ट्रक घेवन येना म्हणून, हो तांचो आर्ग्युमेंट आसतलो. ना, कितें आसा तेंचो आर्ग्युमेंटो आसा, पूण तुमी पुलीस फोर्स हाडल्यात, सगळे हाडल्यात, पूण तुमचे आतां जेन्ना ते 8 रुपयांक सायन मारता, तुमी तेंच्या घरा कडेन वचून तांकां आपयता, तरी ते येवंक तयार ना. कित्या खातीर? की तेंच्यांनी फक्त नंबरा खातीर जो कंपनी हॅरेसमेंट करता म्हणून तेंच्यांनी सायनी मारल्या. रेट मान्य आसा म्हणून सायनी मारला म्हणटा तुम्ही? ना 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 ना, रेटी खातीर. कित्याक आज ते लोक, आज म्हाजे कडेन तेणी जर 600 सायनी मारल्या जाल्यार म्हाजे कडेन हें आसा जवळ जवळ 2,500 लोकांनी सायनी मारून म्हाका दिल्ल्यो आसा, आनी भितर ते लोक आसा. म्हाका एक गजाल सांगात, एक आर्ग्युमेंट तांचो असो की त्या टायमार अमको रेट आशिल्लो इंटरनॅशनल मार्केटा भितर, आज सामको $29-30 पावला. अशी परिस्थिती भितर आमी तुमकां जाय तो रेट तुमकां कशें दिवं? ते म्हणटात, तुमी म्हणटा तुमकां परवडना, ते म्हणटात तांकां परवडना, मागीर मार्क कसो काडप? आतां पळया, आतां इंटरनॅशनल मार्केट देंवल्लें आसा, आमचें उलोवप चालू आसा, मिनिस्टराक हांवें लेटरां केल्लीं आसा, डायरेक्टर ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजी लेटर केल्लें आसा, डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक लेटर केल्लें आसा, सगळे ऑथॉरिटी जे आसा, मायन्स मिनिस्टराक लेटर केल्लें आसा रिगार्डींग दीस इश्यू. आनी हेचेर खंय तरी एक सुवर्ण मध्य काडून आतां डॉलर प्रायस देंवल्लें आसा. डॉलर प्रायस जशें आयर्न ओर प्रायस, जेन्ना डॉलर प्रायस म्हणजे आयर्न ओर प्रायस in dollars देंवल्ले आसा, तशेंच डिझलाचे प्रायस देंवल्ले आसा सध्या. तेजेर जर खंय तरी कंपेन्सेट गव्हर्मेंटान केलें, हांव कितें म्हणटा की आज आमी ह्या मायनिंगाचेर खरें डायरेक्टली पोट भरता कोण? खाण मालक, आमी ट्रक ओनर आनी सरकार. हे तिगूय जाण जेन्ना फायदो घेता तेन्ना लुकसाण तिगांयनी सोसूंक जाय. तेन्ना हांवें एक कंपनीक सरकाराक रिक्वेस्ट केली की आज आमी तयार आसा सोंसपाक, आमी खंय तरी सोंसया, सरकारानूय खंय तरी सोंसचें आनी खाण मालकानूय खंय तरी सोंसचें. म्हणून जो फाटल्या 5 वर्सांक जो रेट ठरयल्लो 2010 जो 39 रुपया 60 पैसे डिझल आनी 11 रुपया 27 पैसे जो रेट आसलो, ह्या रेटीचेर आमी ठरोवया, फर्म जावया. फक्त कंपनीन 3 रुपया 27 पैसे वाडोवचे. गव्हर्मेंटान आमकां सबसिडी दिवची डिझलाचेर, जी गव्हर्मेंट कॅन डू दॅट एट दीस स्टेज. आनी आमी जे व्हेरिएबल कॉस्ट वाडलेलो आहा 5 वर्सांक, इतली म्हागाय जाल्ली आसा, तो जो कॉस्ट आसा जवळ जवळ 4-5 रुपयाचो बर्डन येता पर टन, तो कॉस्ट आमी बेर करता. आतां हितूर कितें जालां, जे गव्हर्मेंटाचे फिक्स कॉस्ट आसा, फॉर एक्झाम्पल आतां जेन्ना गाडी आमी घेता तेन्ना फिक्स कॉस्ट आनी व्हेरिएबल कॉस्ट आसता. बरोबर. आनी डिझल ही बेज आसता. आतां फिक्स कॉस्टान कितें येता तर गाडयेचो इन्स्टॉलमेंट. सेकंड इन्शुरन्स आतां थर्ड पार्टी इन्शुरन्स कितलो वाडलेलो आसा, 22,500 थर्ड पार्टी इन्शुरन्स. रोड टॅक्स, तर गाडी जेन्ना चालू जाता तेन्ना ड्रायव्हर फिक्स दवरचो पडटा. आनी बाकीचे जे हें आसा डिझल बेज प्रायस आनी बाकीचे व्हेरिएबल कॉस्ट आसा, हे जर सगळे जर कॅल्क्युलेट केले जाल्यार जवळ जवळ दिसाक 4,000 इन्कम जावंक जाय गाडयेचे. म्हजे कडेन वर्किंग केल्लें आसा सगळें. आनी हे फक्त मायनिंग जे आसतलें हे फक्त 6 म्हयन्या पुरतें आसता. वेरेज आमकां 12 म्हयने तांकां पोसुच्या खातीर, गाडयेचें मेंटेनन्स करच्या खातीर आमकां काम करचें पडटा. एक गजाल म्हाका सांगात, एक जो मुद्दो येता तो म्हळ्यार सरकारान मदीं पडचेंच कित्याक? कारण इतलीं वर्सां मायनिंग चलतालें, इतलीं वर्सां तुमचें हें चलतालें, सगळें बरे तरेन चलतालें. अल्टिमेटली हो धंदो तुमच्या आनी कंपनी मदलो जो एकदां मुख्यमंत्र्यानी मुद्दो काडलो की द मॅटर बिटवीन कंपनी आनी ट्रक ओनर्स, गव्हर्मेंट हॅज नो बिझनेस इन इट. पडचेंच कित्याक गव्हर्मेंटान? हांवूय तें म्हणटा. आनी गव्हर्मेंटान पडलें जाल्यार गव्हर्मेंटान कशें पडचें? पडचेंच कित्याक? पयलो प्रश्न, पडचेंच कित्याक गव्हर्मेंटान? गव्हर्मेंटाचो रोलच कितें? गव्हर्मेंटान पडचेलें ना. आमी आनी मायन ओनर पळय आसा, हें जें आमचें रिलेशन आसा, गव्हर्मेंट आयज आसलें हें गव्हर्मेंट फाल्यां तें आसचें ना. बरोबर. फाल्यां दुसरें गव्हर्मेंट. बरोबर. आमचें आनी कंपनीचें इतलीं वर्सांचें जें रिलेशन आसा तें कंपनी भितर हें सेटल करूं येता. पूण कंपनी आमचे कडेन उलोवपाक तयार ना. आज जे हे रेट आमकां येता 8 रुपया, वो थ्रू गव्हर्मेंट येता. 8 रुपया 10 पैसे पयर रेट येयलो, थ्रू गव्हर्मेंट येता. कंपनी उलोवपाकूच तयार ना. हांव म्हणटा हें अशें इंटरव्हेन्शन करच्या पेक्षा एक गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणून
जावं ऑनरेबल मायन मिनिस्टर म्हणून तेणी मध्यस्थी कशी करची, दोनूय पार्टींक फुड्यान बसोवपाचें, मायन ओनर आनी आमकां, आनी तुमचें कितें तें सेटल करा आनी आपले कडेन हाडा. आनी तेजे सुवर्ण मध्य तोडगो एक आसा तो आपणेन करपाचो. सीएमान सांगतलें न्हू तुमकां 10 रुपया घेया, 10 पयशे घेया, 8 रुपयांनी जाल्यार चलया. एक गजाल तुम्ही म्हणटा सरकारान आपल्या दृश्टीन लॉस सोंसपाक जाय. गोंयचे लोक म्हणटले सरकारान कित्याक सोंसचें, अल्टिमेटली सरकाराचो पयसो लोकांचो पयसो. ठरावीक ट्रकवाल्या खातीर सरकारान सरकाराच्या आपल्या तिजोरेंतलो पयसो काडून कित्याक दिवचो. इतले दीस धंदो बंद आशिल्लो, सरकारान तुमकां कॉम्पेन्सेशन दिलें, सगळें दिलें. आतां जेन्ना धंदो चालू जाता तेन्नाय वचून जेन्ना तुमी एडिशनल सबसिडी मागतात ती लोकांच्या तिजोरेन कित्याक सोंसची. बरोबर. आनी हांवूय हेजेर फर्म आसा, तुमी सांगल्यात ते बरोबर आसा. आनी हांव जे मागता ती लोकांचे गव्हर्मेंटाचे तिजोरेंचे पयशे मागना. आज कितें आसा, जे मायनींग डिपेंडंट लोक आसा, ज्या लोकांच्या गांवांनी मायनी आसा आनी त्या मायनींतसून जे उत्पन्न मेळटा तितूंतसून अमके पयशे 27% पयशे त्या लोकां खातीर मोडचे म्हणून आसा, प्रोविजन केल्लें आसा. आज ई ऑक्शन केलें, 950 कोटी रुपया मेळ्ळे. त्या लोकां खातीर कितें मोडलें? हे लोकांचे पयशे न्हू, सबंद गोंयाचे पयशे न्हू, ते मायनींग डिपेंडंट लोकांचे पयशे. त्या लोकां खातीर मोडूंक जाय पयशे. आज जी पॅकेज दिली ती गव्हर्मेंटाची तिजोरींची पॅकेज दिवंक ना, लोकांच्या पयशाची पॅकेज दिवंक ना. जे ई ऑक्शन जालें त्या मालाचें, कित्याक आमी त्या गांवांतले, त्यो जमनी आमच्यो, आमच्या गांवांत खणी आसा, त्रास आमी सोंसता, सगळे त्रास आमकां जाता, म्हणून ते जे पयशे आमकां दिवपाचे आसले भितरली पॅकेज दिल्ली आसा. तशेंच पॅकेज दिली, बरें हा धंदो बंद आशिल्लो. आज जेन्ना तुमी परत म्हणटात की धंदो सुरू जातकीर सरकारान आनी एडिशनल सबसिडी दिवची, म्हणून सरकारांनी लॉस सोंसचें. सरकारान लॉस सोंसचेंच कित्याक? सरकारान लॉस सोंसचें. लॉस हो जो विशय आसा तो बिझनेसमॅना मदलो विशय. तुम्ही बिझनेसमॅन, मायनींग कंपनी बिझनेसमॅन, प्रॉफिट आनी लॉस हे तुमचे मदलो विशय. सरकार मदीं खंय येता लॉस सोंसपाक? आतां सरकार जर सरकारचें इंटरव्हेन्शन नासलें भितर जाल्यार हांव कंपनीक विचारतलो आसलो की आज तुमकां सरकाराचें इंटरव्हेन्शन नाका आशिल्लें. खरें नाका आसलें तशें. आतां हे प्रॉब्लेम सुटना आनी सरकार तांकां पुलीस फोर्स दिता. पुलीस फोर्स सरकारान पुलीस फोर्स दिलो तो कोर्टाच्या ऑर्डरी वेल्यान दिलो न्ही. आता पळय फ्रेश मायनींग पळय चालू केला, आमी केन्ना देंवले रस्त्यार? सरकाराक कोर्टाचो आदेश मान्य करचो पडटलो ना. पूण जेन्ना फ्रेश मायनींग जेन्ना चालू जालें, आतां ई ऑक्शन भाग सेपरेट, फ्रेश मायनींग भाग सेपरेट. हांवें गव्हर्मेंटाक हें कितें केलें, रिक्वेस्ट केलें कितें, एक ई ऑक्शन जो पार्ट आसा तो सोंपय. तूं ई ऑक्शनाचो भाग जसो सोंपलो मागीर तूं फ्रेश मायनींग कंटिन्यू कर. तो एक रेट ठरोवन तेंच्या आनी आमच्या भितर रेट ठरोवनी आनी तो विशय सेपरेट हँडल करचो. पूण सरकार कितें करता की ह्या वटेन फ्रेश मायनींग चालू करपाक ताका दिता आनी ई ऑक्शनाचो माल, आतां ई ऑक्शनाच्या मालाक जर 13 रुपया 12 रुपया 33 पयशे जाल्यार फ्रेश मायनिंगाक 8 रुपया कोण चलयतलो? माल सेम. आतां तुमकां एक सांगपाचें म्हणजे कितें आसा, जेन्ना गाडी स्टार्ट मारता बरोबर भितर ते आयर्न ओर प्रायस $5 जावं $21 जावं $140 जावं, $140 जेन्ना डॉलर जालो आयर्न ओर प्रायस, तेन्ना काय आमकां तेंच्यांनी वाडून दिले पयशे? कित्याक गाडयेक जो खर्च आसा तो सारकोच येता. बरोबर. तेका डॉलराक आनी हेका. तशेंच ई ऑक्शनाक आनी फ्रेश मायनिंगाक आमचे गाडयेक खर्च ट्रान्सपोर्टेशनाक कांयच बदल पडना. तो पयशे मेळटा ते पयशे हांगा मेळोंकूच जाय. आतां ई ऑक्शनाचो माल कित्याक तर तो ई ऑक्शन करून ते व्हरता. तेजेर सुद्दां म्हाका एक हें आसा की आज आयर्न ओर प्रायस देंवल्लो आसा. हे काय आमचे टोमाटां जावं कांदे न्हू पाड जातले फाल्यां सगळे, हे तांतयां न्हू फाल्यां सगळे पाड जातले. हो जो माल आसा तो जेन्ना रेट येतलो तेन्ना आमी दिवया. आज व्हाय वी आर इन अ हरी टू सेल अवर वोर एट दीस लो रेट. तुम्ही कितें म्हणटा? इवन जर फाल्यां फ्रेश जर बिझनेस सुरू केलो, होच रेट आसा, तुम्ही म्हणटा कितें आतां फ्रेश बिझनेस सुरू करचोच न्ही जो मेरेन बरो प्रायस येना तो मेरेन फ्रेश एक्सकेवेशन करचेच न्ही? ना तशें न्हू. बरो प्रायस कारण आतां फ्रेश जरी केलें जाल्यार त्याच प्रायसार विकची पडटलें न्ही. आतां तुमकां सांगपाचें म्हणजे कितें आसा की आज जो ट्रान्सपोर्टेशन कॉस्ट आमकां जो फारीक करता तो फक्त कितें आसा, आज जर $30 जर हिशोब केल्लो $30